घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 81 verse 10 सकाळच्या वदेवचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की हांव सर्वेस्पर तुजो देव. हांव सर्वेस्पर तुजो देव. हांवेंच तुका इजिप्तांतले भायर काडली न्ही. हांवेंच तुका हर एका कश्टांतावन आज भायर काडला न्ही गी. इजिप्त म्हळ्यार इस्रायल लोक कश्टांचो गांव आसलो. इस्रायल लोक दाबावांत आसलो आनी इस्रायल लोकां लागीं गुलामगिरी ती करे आशिल्ली. तेन्ना त्या लोकांनी देवाक उलो मारलो. देवान तांचे मागणे आयकले आनी सगळ्या इस्रायल परचेक इजिप्तांतून भायर काडली. आज आमकां ह्या सकाळच्या वेळार देवाचे उतार जण एकल्याक म्हणटा की भो आपुरबायन म्हणटा की Psalm chapter 81 verse 10 हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुजो देव. Isaiah 45:2-3 हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेता. आज तुज्या मुखल्यान वेता. आज ह्या बुधवाराच्या दिसा तुज्या मुखार खंयचोय दोंगर आसूं दी, खंयचे काशाचे लोकडाचे आडांबे आसूं दी, हांव ते सगळे मोडून घालतलो. हांव तुका राखून व्हरतलो देव. हांव तुका सांबाळून व्हरतलो देव. हांव तुजो मोग करतलो देव. जावं फुरो हर एक दीस आज जिवीत अस्कत काय उण्यापण कावचिणी अनुभव करून घेताय. सलवणी म्हण अनुभव करून घेताय. पिडा अनुभव करून येते जावं फुरो कश्टावर कश्ट अनुभव करून येते जावं फुरो. आज देव म्हणटा की आमकां जण एकल्यांक म्हजो आनी तुजो मोग केल्लो तो देव म्हणटा की म्हज्या पुता हांवूच तुजो देव. भिया नाका. म्हज्या मोगाचेरू ह्या संवसाराच्या कावजणीक इरारे बेजाराक आमी वळख जावन आमची भलायकी पाडकोवच्या बदलाक आमकां रसल्या देवा थंय पूर्ण आमी पातयणी दवरूंक जाय. हांव सकाळी आज पाशां जावत आसतना हांव तेर्स नासता आसतना एक ल्हानशे मोटवे घडीत म्हज्या मोती नियाळाक आयलो. कशें देवान ह्या इस्रायलच्या लोकांक इजिप्तांतल्यान भायर काडटा आसतना हर एक घडयेन घडी तांची जिबितां अद्भुतां आनी अजापा त्या देवान करूं नाकी. तर त्या देवा उलो मारलो वयस जाल्यार तो सेम देव आमचो मोग करतलो देव, आमकां राखून व्हरतलो देव, आमकां सांबाळना गी.
आमकां राखी नागी आज आमी बावरतात मुणे जावन आसां की बावरता आमच्या अस्कस जावन आसां की म्हज्या मोगाच्या आज त्या देवाक त्या सकाळच्या अर्घा दिया वाकण या दिनवास या नमस्कार करया ताका आराधन करया कित्याक तो विस्वासी तो एकलोच आमकां राखतलो सांबाळटलो कोणेंय सांडल्यारी कोणेंय सोडल्यारी तो आमकां सांडच्यात आसलो आनी सोडच्यात आसलो देव न्ही हर एका वेळा ताची मांडावळ आमच्या जिवितान वेगळी आनी वेगळी आनी वेगळी जावन आसा त्या वेळार त्या देवाक आज अर्घा दिवया वाकण या दिनवासी आनी म्हणया सोम्या हांव आयला दारार तुज्या रावला पातकां म्हजी वोवून हाडला म्हणून गायनाद्वारे तुझी अर्घ दिवन म्हणया वरा सोम्या हांव आयला दारार तुज्या रावला सोम्या हांव आयला सोम्या हांव आयला दारार तुज्या रावला सोम्या हांव आयला सोम्या तुझ्या रावला पातकां म्हजी वोवून हाडला पातकां म्हजी वोवून हाडला म्हाकाच तुका समर्पिता सगळंच तुका हांव खाल जाता म्हाकाच तुका समर्पिता सगळंच तुका हांव खाल जाता सोम्या हांव आयला दारार तुझ्या रावला सोम्या हांव आयला सोम्या हांव आयला दारार तुज्या दारार तुझ्या रावला सोम्या हांव आयला जाणेकले सोम्या हांव आयला दारार तुझ्या रावला त्या सोम्याक सकाळच्या अर्घा दिवया म्हज्या मोगाच्या अर्घा दिया ताका कित्याक हर एका वेळा हर एका घडी ताचो मोग अगणीत जावन आसा कित्याक उतार म्हणटा आमकां आज हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांवेंच तुका इजिप्तांतले भायर काडले न्ही तुजें तोंड उगड हांव तें भरतलो आज तुजें तोंड उगड हांव तें भरतलो कितें ताचें उतार ताची कृपा ताची सकल ताचें बरेंपण तुज्या भितराच भरतलो तो तुज्या भितराच भरतलो तो राखून राव आजच्या दिसा तुका तो भरतलो आज दैवीक सत्य भरच्या खातीर ह्या सोम्याक ह्या सकाळच्या उलो मारा सोम्या तूं म्हाका भोर तुज्या देण्यान तुज्या फळान तुज्या कृपेन तुज्या सक्तेन तुज्या आशिर्वादांनी आमकां भर सोम्या आमी अस्कत चिसू आमी कांगाल जाला हांव चिसू दिसान दीस हर सकाळी उठ्ठा आसतना ती दोळांतली दुकां खंत हिराराय बेजाराय
आमच्या मुखामळ बावून गेल्ल्या बरी ना साम 34:5 ताचेर न मात नदर लाया ताचेर नदर लाया तू किदीस लचेक सांपडचे केदीस ना कित्याक तो विश्वासी देव आमचो धनी आमचो सोमी आमचो सडवंदार आमचो जीवदातर म्हाका आनी तुका राखलो रसनार तो जावन आसा मात्र नाही जसं इजिप्तान भायर काडलो धनी सडवंदार जावन आसा हर एका फाटले कश्ट जावन दुखात जावन अनवरात जावन विघ्नात जावन ताणें तुका आनी म्हाका भायर काडला तसलो आमचो देव विश्वास त्या देवाची दवर विश्वास त्या सुमयाची दवर ताका अर्घा दिवन हांगा अशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया हांव मंगळुरतावन धन्य देवान केल्ल्या उपकाराक हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेता हांव घरच्या आंगणांत नितळकन आशिल्ली आनी थंयसरच टॉयलेटाची सेफ्टीक टँकी आशिल्ली आनी हांव सेफ्टीक टँकीच्या वयल्यान रावून क्लीन करतली आनी म्हाका इल्ल्या वेळान अशें बगलें की ही टँक कांय कसलोन पडटा कोण ना म्हण जाल्यार हांव थंयच रावून क्लीन करतली आनी क्लीन करन जाल्या इल्ल्या वेळा उपरांत हांव जस्ट मुखार गेली आनी म्हाका एक आवाज आयकलो जस्ट फाटल्यान टर्न करून पळयलें तेन्ना सगळी टँक म्हज्या दोळ्या मुखारच कोसलोन पडली आनी हांवें थंयच रावून देवाक घट्ट उलो मारलो व्हडलें आनी विचित्र अजाप म्हज्या जिवितांत घडलें आनी तक्षण म्हाका उडास आयलो की हांव हर एक दीस सकाळींचें मागणें देवाचें उतर ब्रदर प्रकाश तांच्या स्क्रिनार घालता ते लागीं 130 जणांक ब्रॉडकास्ट ग्रुपा मुखांत्र हांव धाडते आसा आनी तें उतर म्हजी फ्रेंड्सां तांच्या स्टेटसांत तशेंच तांच्या ग्रुपांत धाडते आसात अशें देवाच्या उतरान म्हजो जीव राखलो देवाक जावं अर्गां थँक्यू जिजस प्रेज द लॉर्ड हांव कारवार्थान उलयतां हांव म्हजी आनी म्हज्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेतां म्हजी डिग्री 3rd सेमाचे रिजल्ट आनी म्हज्या भयणीची 12थाची रिजल्ट बऱ्या तरान येवंक ब्रदर प्रकाशा लागीं पिटिशन घायिल्लें ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड जावन विजडम चॅप्टर 7:7 आनी इजाया चॅप्टर 48:17 दिल्लें हें आमी सदांच मागणें आनी सांजेच्या तेरसा वेळार रिपीट करतलें हांव आतां आमचें रिजल्ट बरें येयल्लें आसा आनी आमी दोगी भयण्यांनी बरे मार्क्स घेवन फर्स्ट क्लासांत पास जालीं हांव देखून आमी जेजू काळजांत थावन अर्गां दिता हांव आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा हांव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ह्या सकाळच्या वेळार 5 बसोवणी आमी जण एकली विश्वासान सांगात म्हणून म्हणया आयसाया चॅप्टर 41:13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भिये नाका हांव तुका आदार दितलो आयसाया चॅप्टर 43:2 तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो नात साम चॅप्टर 23:4 कालक्या फालक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दितात जोशुआ चॅप्टर 1:5 तूं जिवंत आससर कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना जशें हांव म्हजे सवय आसलो तशें हांव तुजेय सवय आसतलो हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना एक्सोडस चॅप्टर 33:14 सर्वेस्परान ताका जाप दिली हांवच तुजे संगता वेतालो आनी तुका विशय दितलो ह्या वेळार परत 2 टेस्टिमनी आयकूया त्या सुम्याक वाकणया दिनवासिया आनी आराधन करया प्रेज द लॉर्ड हांव कोडागुतावन उलयतां म्हज्या घोवाक शुगर एकच पावटी हाय जावचें ना जाल्यार लो जावच्या वेळार हात पांय पुरो कांपोवन सगळे घाम येतालो आनी ताका चलोवंक रावोंकय जायनासलें म्हजे नंडेन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी तांकां एरेमिया 17 चॅप्टर 14 वर्ड दिलें तिणें आमकांय तें वर्ड धाडन सदांच मागोवंक सांगलें आमी तेरसा वेळार तें सदांय मागोन आसलें हांव
एका म्हयन्या उपरांत दाक्तरा कडेन ताचे शुगर चेक करपाक गेला. ते दाळा ते कंट्रोलाक येवन आतां तो हुशार आसा. आनीक म्हज्या पुताची साक सांगूंक आशेता. म्हज्या पुतान क्रुजाचें ट्रेनींग केल्लें. 12 म्हयने जाल्यार ताच्या संगात्यांक ट्रेनींग केल्ल्यांक काम मेळ्ळें. म्हज्या पुताक मेळोंक ना. ते दाळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका किर्तन अध्याय 40 वोळ 1 दिवन मागोवंक सांगलें. आमी तें तेर्सा वेळार आनी केदाळाय सांगूंक जाता. ते दाळा कुटुंबाची सर्वांय सदांच सेरवून मागता आशिल्ल्या. 1 म्हयन्या उपरांत ताका UKंत शिप्पार काम मेळ्ळें. आनी तिसरी साक्स म्हज्या कोलिगाची. ताच्या पुताक प्राय जाल्यार काजार जावंक ओपन जातलो. तेन्ना ती म्हजे कडेन मागोवंक सांगा लागली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका जेनिसस अध्याय 2 18वें वोळ दिलें. हांवें तिकाय धाडन मागोवंक सांगलें आनी हांवी सदांच मागताली. आतां ताका बरी सैरीक आयल्या आनी तो काजार जावंक ओप्पाला. येदे व्हड अजाप केल्ल्या देवाक अर्गां दिता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा काळजांतावन उपकार बावडटा. तांणी मागणें केल्ल्याक आनी सर्वांनी म्हज्या कुटुंबा खातीर आनी म्हज्या इराद्या खातीर मागणें केल्ल्याक देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी एक साक्स दिवंक आशेता. हांव बेजिकली एक नर्स मँगलोरान काम करते आसा. OET एग्जाम बरोवन म्हाका भायर वचपाची म्हण मस्त आशा आशिल्ली. तशेंच हांवें एक फावटी ट्राय केल्लें, म्हाका मेळून नासलें. एग्जामान बरें रिजल्ट मेळून नासलें. तशेंच हांवें सेकंड टायम ट्राय करतना मस्त अडचण येताल्यो म्हाका फिनान्शियली आनी मस्त तरांनी अडचण येताल्यो फॅमिली वायज पुरा. तशें मम्मीन म्हाका सजेस्ट केलें की ब्रदर प्रकाशाक एक रिक्वेस्ट घाल तूं, तुका बरोवसो दोन माग आनी तुका मेळटलें म्हणून. तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाक रिक्वेस्ट घालें आनी ताणें म्हाका विजडम 7:7 आनी फिलिपियन्स 4:13 वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तशेंच हांव बरोवसान मागलें. आनी एग्जाम बरोवच्या पयले दीस म्हाका कठीण ताप आयलो. तरी हांव हें बरोवसो कळनासतना मागलें आनी हांव एग्जाम बरयलें. बट रिजल्टांत म्हाका 1 मार्काक उणें आयलें. तशेंच हांवें रिकरेक्शनाक घालें आनी रिकरेक्शनाक घालतानाय म्हाका ब्रदर प्रकाशान हांवें रिक्वेस्ट केलें. तेन्ना ब्रदर प्रकाशान म्हाका सांगलें तेन्ना तूं वर्स तूं रिपीट कर, तुका मेळटलें म्हणून. तशेंच म्हाका मम्मीन सांगलें की कुमसार जावन न्हय, तूं मस्त दीस जाता न्हू, कुमसार जा, तुका एग्जामान मेळटलें, रिकरेक्शनाक तुका बरें मार्क मेळटले म्हूण सांगलें. तशेंच हांव कुमसार जाली. बरोवसून हांव मागोंत आसली. म्हजे रिजल्ट आयले. रिजल्टांत म्हाका 20 मार्क्स म्हळ्यार 20 मार्क्स म्हाका चड मेळ्ळे त्या मॉड्युलांत. तशें हांव क्लियर केलें OET. प्रेज द लॉर्ड. आनी ब्रदर प्रकाशान म्हज्या खातीर मागिल्ल्याक आनी तांच्या टिमाक हांव बरें मागता. थँक्यू लॉर्ड. आज देवाचें उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की बो आपूर बायल. आयजाया चॅप्टर 41:13 उतर म्हणटा की पळय, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव. हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता, भिया नाका, हांव तुका आदार दितालो. भिया नाका, हांव तुका आदार दितालो. हांव तुज्या आदारा पावतलो देव जावन आसा. हांव तुज्या रागी रावतलो देव जावन आसा. म्हज्या मगाच्यान सुमार वर्सां पयले हांव एक म्हज्या कजनाच्या घरा पयशे रिलेशनाच्या घरा गेल्ल्या वेळार ताजो बापाय मरण पावलो. आनी हे देव म्हणा लागले की ब्रदर, हो एक नारळाचो रूख, हो माड तूं पळोवन आसाय की वय कितें जालें. आनी ते देव म्हणा लागले की ब्रदर, हो म्हज्या बापायन लायिल्लो, हो म्हज्या डॅडीन लायिल्लो रूख. आनी हे सगळी लायन हे माड रूख ताणें लायिल्ले जावन आसा. आनी मात्र न्हय की आज इतल्या बरें फळ दिवचे जाल्यार ताणें हाच्या फाटल्यान जायतें काम केलां. लायनी 10 माड आसतना 10 नारळाचे रूख आसले. आनी 10 नारळाच्या रुखांत बरें आपुरबायेचे फळ दिसून आसता. आपुरबायेचे फळ
म्हणला सगळ्यासाठी बोंडे नारळ बापूर बाय बारी सोबीत लाईनीर एकच लाईन आणि तिशी निशीन रुकनात एकच लाईनीर मिडियम साईज रुकते आणि बरे नारळ बरे सोबीत पळोवन दिसताले आणि पळोवन दुका गळोवन म्हणा लागले की ब्रदर आम्ही जायती वर्सां बैल्या गांव दिरोपांत आसली आता डॅडी सरूंक आनी ह्या सुवातेर आमी आयल्या बट हर एक दिसा हे रुखाक पळयता आसतना म्हजो डॅडीचो उदास जाता कित्याक म्हळ्यार हांव युरोपा वेच्या पयलें ताणें कशें ते ल्हान जडान ताणें फोंड काण ते कशें वाडयले आनी पुटी 2 वर्सांनी येता आसतना ती ग्रोथ जावन आसली तो इतलो मोग करतलो त्या 10 झाडांचो रुखांचो मात्र न्हय की हरी कडेन ताणें सारें घालचें आनी बरें खाण घालचें कित्याक म्हणल्यार हे जड वैकी वाडोवन दी आनी तशेंच हांव केदाळ न्ही हर एक टायम आयल्यार पळयतालो की ताणें म्हणचें की कितल्या बरें रूख आनी कितल्या बरें आज तांची सोबाय म्हळ्यार त्या रुखाचो तो मोग करतालो आज ब्रदर इतल्या बरें फळ दिशे जाल्यार हे सगळे मेहनत ह्या वावर म्हज्या बापायचो आनी दुखा कडेन लावले असं कित्याक रडटाय तूं ते म्हणा लागले की म्हाका उडास जाता कशें ह्या रुखांक पळयलां तशेंच आमच्या जिवितांत आमचो बापाय आमचो चड मोग करतालो हर एक कडेन ताणें विचारचें कशें आसाय कितें करताय वीकली 3-4 टायम आमी करत तो म्हणी आमकां फोन करतालो तितलो आमचो मोग करतालो म्हज्या मोगाचें उतार देवाचें सेम आज म्हणटा कशें ह्या बापायन एक उर्चांत आसले फळ एक माड एक रूख रोयलो मात्र न्हय की त्या रुखांत आपुबाचे फळ दिश्टी पडते आसा ही भुरगीं आज एन्जॉय करते आसा त्या रुखाक पळोवन म्हज्या डॅडीन रोयल्लो रूख मात्र न्हय की म्हज्या डॅडीन असलो रूख रोयला की इतले ताच्या फाटल्यान मेहनत या वावर केला की इतल्या आपुरबायची फळां त्या रुखांक दिसून येता पळय जॉन चॅप्टर 15:16 आपुरबायन जायते पळय म्हणले वळी आज परतून ह्या काणयेक ही वळ हांव लघु करून दाखोवन आसा पळय तुम्ही म्हाका विसरून काडूंक ना तुम्ही म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विसरून काडलें हांवें तुमकां विसरून काडलें कित्याक रुखान डॅडीक विसरून काडलें न्ही डॅडीन ताच्या हे रुखाक विसरून काडलें बऱ्या खंयच्या सुवातेर फोंड काडीचे ते फोंड काडले आनी बरें इठ सारें घालें आनी त्या रुखाक वाडय सारकें हर एक वेळार त्या रुखाचे नदर लावन भो आपुरबायन हे रुखाची ख्याल म्हळ्यार हर एक कडेन चातुरायन जागृतकायन हे रूख ताणें वाडयले तुम्ही भायरसून वचून फळ दिसय तुम्ही भायरसून वचून फळ दिवचे उरचे तसले फळ दिवचे म्हज्या मोगाचें न्हू जे कितें हे माड वाडा शिरी कितें जाय ह्या रुखाक कितें जाय ह्या सारें कितें जाय सातुरायन उदकाचें उदक आनी आपूर बायन ह्या झाडां पळयल्या कारणा खातीर आज हे मिडियम सायजच्या रुखार आपूर बायन नारळाची सिमटी ह्या बोंडे त्या सुवातेर आपूर बायन दिसून कितल्या सोबीत दिसून आसा म्हज्या मोगाचें न्हू आज म्हजो आनी तुजो देव तेच आशो आसा तुजो आनी म्हजो देव आज तितलेच आशोन आसा हांवें लायल्लो रूख जावन आसा तो प्रकाश हांवें तुका लायला आज जण एकल्या हांवें तुमकां लायला ह्या संवसारांत तुमी उर्चात आसले फळ दिवचे तुमच्या दोळ्यांतल्या दुखाक गळोवन कांगाल जावन बेजारान बसून आज रडण्याची फळां न्हय प्रत्येक तरानं राग द्वेष मत्सर गर्व अहंकार मात्र न्हय बेबद्यापण अनिष्काळपण असले तसले फळ दिवचे तसले रूख जावं नजो बरें बरें फळ उर्चा तसले फळ दिवचे म्हणून हांवें तुमकां हांगा लायला कित्याक हांव तुमचो मोग करता हांव तुमचो मोग करता म्हज्या मोगाचें न्हू आज म्हज्या द्वारे ती फळां पळोवन सर्गीचे बाबा अर्घ दिताले कितले लोक ह्या संवसारांत आसूंक जाय बरे गुण बरे जिवीत आमी हेरांक मानतात ते जिवीत आमी जिवंक जाय देव म्हजे तावन आनी तुजे तावन तितलेंच आशोवन आसा आज म्हणटा की आमकां आयजाया चॅप्टर 41:13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भिया नाका हांव तुका आदार दितलो हांव तुका आदार दिता तूं भिया नाका कावचे नाका कंगाल जाय नाका समेशा हर एक वेळा हांव तुज्या सांगता आसा तुका राखता तुका सांबाळटा तुजो मोग करता तूं केदेस हांव सोडच्या आनी सांच्या तसलो देव न्हयच न्हय
म्हज्या मोगाचेर आज एक घडी पळया देवान आमकां कित्या खातीर रचला उरच्या तसले फळ दिवच्या खातीर एक बरें जिवीत आमी जियोवया हेरांक एक आमी बरी वाट दाखोवचे तसली जावया जेजूच्या मोगान आमी एक जावन रावया एक घडी भर आमच्या दोळे आमी धांपया आमचे हात आमच्या काळजांत दवरया आज मागया कशे भुरगे 10 रुखां पळोवन हर तुका गळोवन म्हणा लागली म्हज्या डॅडीन रोयले अपुर्बाची फळां दिसून आसा म्हज्या जिवितान खंयची फळां दिसून आसा आशा गी अति आशा जाय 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 जावफ्रो हेरांक कोर्टान घालची हेरां नागोवची पयशेची आशा हेरांक सोदोवचे असली फळां गी ना माये मोग कष्टातल्या लागीं आज वचून दोन अपुर्बाईची उतरां उरोवची तांच्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडची असले फळां आमच्या जिवितांत दिसून येतात की एक घडी भर आमचे जिवीत ते जेजूक दिवया आनी मागया जेजा मोगाळा जेजू आज हांगा लायनीर आसल्या जण एकल्या भावभयणां तुज्या मुखार आमी उबारता जेजू तुजी कृपा देवे आम्हा सर्वांचेर आज आमचे जिवीत सुम्या जेजू आज आमी मागता सुम्या विशेष रितीन आज दया तुजी दाखय आज कोणी आयसीयूत आसा व्हेंटिलेटर आसा मरणाची तोंड आसा कॅन्सरान हा कितलोय लोक कॅन्सरान वळवळटा कितलो लोक किडनीचे डायलिसीस आसा कितलो विंगड रक्ताचे पिड्यान आसा आज सकाळी कोणी ब्लड दिला ताचो रिपोर्ट वेट करना आसात जावफ्रो खंयचोय रिपोर्ट येवन आणखी वेट करना आसात कोणाक काम ना पयशांची समस्या रीण आसा कश्ट आसा दूख आसा इरार आसा बेजार आसा अडकळ्यो अस्कत काय असमाधान कावचुनी भिरांत समाधान ना कितल्या लोक कामाच्या समस्यान आसा जेजू जण एकल्या भावभयणां आज तुज्या मुखार आमी उबारता तुजी दैवीक काकू जण एकल्या जिवितां वळोवन दी जेजू तुजी दैवीक कृपा जण एकल्या जिवितां वळोवन दी जेजू तुज्या रक्तान नितळ कर आशीर्वादीत कर बेसावानी बोल तुज्या पदव्यान बोल तुज्या सक्त्यान बोल त्या दैवीक ज्ञानान बोल म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता सुम्या वायला सुम्या तुझ्या स्पिरिटान आमकां बोल तुज्या ज्ञानान आमकां बोल तुज्या पदव्यान आमकां बोल तुजे जेजू तुजी कृपा आम्हा सर्वांचेर आमच्या वळोवन दी जेजू तुज्या मनीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू आमकां आपोड तुज्या आत्म्यान आमकां भर म्हज्या जेजू तुज्या पदव्यान भर सुम्या तुज्या बोणान तुज्या सत्यान म्हाका भर जेजू वय सुम्या जेजू आवायला प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाची विशेष कळोवणी हांव तुमच्या मुखार दवरता कुंदापूर म्हणल्यार सुवातेर कटकेरे कोटेश्वर भितरली वाट जावन आसा त्या सुवातेर कार्मेलिटांचे आश्रम आसा कार्मेलिटांचे आश्रम आसा थंय 13 आज 13, 14, 15 सांजे 3:30 तावन 6:30 मोटवी रिट्रीट मिसाचे बलिदान आनी आराधन दयाकन येया मोठव्या रिट्रीडेक 3:30 तावन 6:30 ह्या 2 घंटे 2.5 घंटेचे रितीन येया भाग्य या आमकां एक बरो अवकाश पावसाळ्यांत कित्याक म्हणल्यार हे 3 दीस सांगाता म्हणून त्या जीवदाताराक आराधन करूंक जिवी दिवचे सडवंद पावस आसा जावं फ्रो पावस ना जावं फ्रो जाल्यार आमी आराधनाक येया कित्याक म्हळ्यार जेजू आमच्या मुखल्यान वेतलो तुमकां राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो कोणी ह्या सायडींतली एकामेकाक लिंक सांगा आनी एकामेक पोस्टर सांगा सकयल पोस्टर आसा एकामेकाक शेअर करा तशें 22, 23, 24 आमचे रेसिडेन्स रिट्रीट दायकान कोणा नांवां दिवंक जाय वेगीचे बेगी तुमची नांवां दिया आनी तसो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी फळांनी देण्यांनी भरोवन दी म्हणून निरंतर हे मागता आमेन 4 टेस्टिमनी परत आमी आयकुया ते जेजूक अर्घा दिवया म्हजें नांव लविना हांव दुबयतान उलयतां म्हाका हांगा दुबय येवन म्हाका काम नासलें हांव मस्त कामाक ट्राय करनात आसली मागीर म्हाका म्हज्या भयणीन ब्रदर प्रकाशा लागीं पेटिशन घालूंक सांगलें आनी हांवें पेटिशन घालें ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांवें तें रिपीट करनात आसली
आनी आतां म्हाका पयरस एक काम मेळ्ळां आनी हांव येदो व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हूण सांगता. Praise the Lord. My name is Anna. I'm from Goa. I have few testimonies to share. Kindly forgive for giving the testimonies too late. I got married in December 2021. Many distractions entered during that time. We all were very worried. We put petition for Brother Prakash. He gave us Bible verse to recite. We would recite it during the rosary. And by grace of God, our wedding went very smoothly. The second testimony is of my father. He got hurt due to wearing shoes which were having nails in it. He got severe wounds because of that. It came around a year, but none of the doctors nor medicine would cure it. We put a petition for Brother Prakash. He gave us Bible verse to recite. And also we used to watch the intercession chain on Zoom. Without any surgery, my father's foot got recovered. Thank you, Jesus. The third testimony is about my visa. I was trying to travel to abroad with my husband after marriage, but it would always delay in terms of visa or visa stamping. After all that happened, I got high fever and I was having a PCR test. We put petition to Brother Prakash and my result came out negative, and also the stamping work was done within a week. With Brother Prakash's prayer, I reached Saudi Arabia without any problems. Many miracles happened in our lives. From the time we started watching the prayer service, I would like to thank Brother Prakash and his team for continuously praying for us. God bless you all. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विसिया कुवेतावन. आमच्या जिवितांत जेजून केल्ल्या उपकारा खातीर हांव अर्गां पाठयतां आनी 4 साक्स दिवंक खुशी व्हरतां. पयली साक्स. म्हजो 1 वर्साचो चेडको खंयच्या रितीर वयल्यार गांवक आयकनातलो. मम्मी डिवायन मर्सी बँड्रा प्रेयर लिंक धाडिल्लें. आराधना वेळार देंबिकान चेडक्याचें जेवण एका हातान धर आनी एका हातान चेडक्याक उखल साक्रामेंता मुखार रडोवन मागलें. त्याच दिसांतान म्हजो भुरगो बरो जेवता. हाचे उपरांत आमी आराधनांत भाग घेवन आसां. दुसरी साक्स. म्हज्या 2 कजिन्साच्या विजा खातीर 3 वरांच्या आराधना वेळार असल्या आता कुवेटांत बरे जॉब तांकां फावो जाला. तिसरी साक्स. म्हज्या नवऱ्याच्या कामांत अडखळ आयिल्ल्या वेळार ब्रदरान शिकयिल्ले थोडे वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यूस 1 घंटो आमी भक्तीपणान रिपीट करनत आसल्या. थोड्याच वेळान ते प्रॉब्लेम सॉल्व जाले. चवथी साक्स. म्हाका आनी म्हज्या नवऱ्याक 3 हफ्तो तापशेळ आनी कठीण कोंकली असली. आमच्या दोगांय भुरग्यांकी 2 म्हयन्यांत बॅक टू बॅक तापशेळ आनी कोंकली येवनच असली. सबार डॉक्टर्सांक आमी कन्सल्ट केले. फकत पयशे खर्चिले शिवाय कितेंच बरेपण लाभोवना. त्या 2 म्हयन्यांत एक दीस भुरग्यांची भलायकी बरी नातली आनी आमकां मस्त कश्ट भोगले. आमच्या चेडक्याक समा युरीन पास करूंक जायनातलें. ड्रॉप बाय ड्रॉप पास करनासलो. टेस्ट करतना युरीन इन्फेक्शन हॅवी बॅक्टेरियल ग्रोथ आसा म्हूण रिपोर्ट आयलो. 10 दिसांचे एंटीबायोटीक डॉक्टरान सजेस्ट केले ते आमी दिले जाल्यार युरीन ड्रॉप पास करनासलो. फॉलोअपाक वेताना डॉक्टरान म्हळें परतून 2 म्हयने कंटिन्यूस एंटीबायोटीक दिवचे म्हूण आनी ताका युरेथ्रोस्कोपी सर्कमसिशन सिटी स्कॅन पुरा करूंक सांगलें. आमकां मस्त टेन्शन जालें. डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक आमी रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी आमकां मागता म्हूण बसयलें आनी वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. आमी ते आमच्या कुटुंबांच्याक आनी फ्रेंड्सांक धाडन मागोवंक सांगलें. तवळ आमच्या एका फ्रेंडान एक डॉक्टर सजेस्ट केलो. थंय कन्सल्ट करतना त्या डॉक्टरान सकट मेडिसिन्स स्टॉप केले आनी परतून युरीन टेस्ट करचे करेक्ट प्रोसिजर आमकां शिकयलें. तशेंच आमी केलें. दुसऱ्याच दिसा भुरगो करेक्ट मुतोंक लागलो आनी 2 म्हयन्यांत तावन आसली शेळ कंप्लीट गूण जाली. देवाक जावं अर्गां. आमकां केल्या उपकारां खातीर देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या मिसावां खातीर सदांच आमी मागता. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हांव जोविता बारकुर्तान उलयतां. पयले म्हज्या धन्य देवाक काळजाच्या गळ्यात अर्गां होगळाक महिमा दिता.
ही साक्स दिवंक हांवें गळाई केल्याक देवा लागचे बोगसणे मागता. ही साक्स हांवें दुसऱ्या फावटी दिवची जावन आसा. म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबान देवान केल्ल्या बरेपणा आनी अजापा विशयान साक्स दिवंक आशेता. पयली साक्स म्हज्या मामये विशयान दिवंक आशेता. तिच्या आड्डेच्या वयल्या जाग्यांत मासा भितर एक गांठ जाली. डॉक्टरान स्कॅनिंग करूंक सांगले. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्ले. आमकां देवाचे उतार ताणें दिले. देवाचे उतार आमी रिपीट करीत आसल्या. हांव सदां 3 वरांच्या मागणान आराधनान दिमिगान रडोन जेजू लागीं मागतली. जेजू तुवें बसयले हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा कुळाचो देव, म्हाका कितें आसात दिव म्हूण. ह्या तुज्या उतराचेर हांव काळजांतल्यान पातयेता जेजू. मामयेक कांय बादाक जायनासतना तिजो स्कॅनिंग रिपोर्ट नॉर्मल येसे कर जेजू म्हूण मागतली. म्हजे आनी तिच्या भुरग्याची मागणें जेजून आयकले. तिजो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. देवाक जावं काळजांतल्यान कोटी कोटी अर्गां होगळाप महिमा स्तुतिमान. दुसरी साक्स म्हज्या मामा विशयान दिवंक आशेता. ताका सडनली डॉक्टरान ओपन हार्ट सर्जरी करिचें म्हूण सांगले, ना तर ताच्या जिवाक रिस्क आसा म्हणालो. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्ले. देवाचे उतार ताणें आमकां दिले. आमी ते सदां रिपीट करीत आसल्या. देवाच्या दयेन बऱ्या रितीन ताची सर्जरी जाली. आतां तो बऱ्या भलायकेन आसा. आनीक फावटी म्हज्या धन्या देवाक काळजांतल्यान अर्गां होगळाप महिमा स्तुती आनी मान होगळाप. ब्रदर तुमच्या आनी तुमच्या समेस्त याजकांचो आनी तुमच्या टिमाचो वळतो उपकार भावुरता. तुमी आमच्या पसत मागल्या पसत. तशेंच डिव्हाइन कॉल मुल्की सेंटर याजक आनी आमच्या फिरगत याजकांचोय काळजांतल्यान उपकार भावुरता. तांणी आमच्या पसत मागल्या पसत आनी तुमच्या सगळ्यांचेर देवाची विस्नार आशिर्वाद हांव मागता. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू जेजू.